खबर आसतलें गवर्नर इज द हेड ऑफ द स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन तांकां ऑथॉरिटी आसा सगळें तेन्ना गोंयाचे मुद्दे आसा आनी जे तरेन असेंब्लीन हे कायदे पास केल्ले आसा ताजो आमी मुद्दम तांकां रिप्रेजेंटेशन दिवपाक गेल्ले त्याच बरोबर वुमन सेफ्टी हो मेन इश्यू जावन आयलो आसा गोंयांत जेन्ना मुखेलमंत्री जी विधानां करता असेंब्लीन ताजेर खंय तरी धक्को बसता सेक्युरिटीचे बायल मनशाचेर आनी जे रेपिस्ट आसा किंवां हे कोण वुमनाचेर एट्रॉसिटीज करता तांकां खंय तरी एम्बोल्डन मेळटा हे आमी गव्हर्नर समोर मांडले ताणें आमचें आयकून घेतलें निवेदन सगळें दिलें तें आयकून घेतलें स्विकारलें आनी त्याच बरोबर मेन जो भुमीपुत्र जो कायदो आसा विदाउट एनी डिस्कशन विदाउट एनी चर्चा करनासतना कसलीच चर्चा ना डिस्कशन ना हाडलो बील बोवाळ केलो पास जालें हे डॅमोक्रेसी खंय तरी घातकारक आसा हे आमी ताचें निदर्शन हाडून दिलें आनी तांकां सांगलें अभ्यास करून तुमी योग्य तो निर्णय घेया हाजेर हे आमी मुद्दम तांकां निवेदन दिवपाक आयिल्लें आनी आमकां खात्री आसा ते गोंयच्या लोकांचें हीत पळोवन आनी गोंय राज्याचें हीत पळोवन योग्य ते निर्णय घेतले तुमकां कितें म्हणलें तेंच्यांनी तेंचो ओपिनियन आमकां तेच आमी तांकां निवेदन दिलें तो पळोवन आमी पळयता आनी आपूण मागीर योग्य फर्स्ट ऑफ ऑल एक डॅमोक्रेसी म्हणटा एक चर्चा जावपाक जाय असेंब्ली आसा हें डिस्कशन करपाक तुमी तीन दिसांचे असेंब्लीक कित्याक गेले तेंच मात समजूं ना रात रातभर बसयलें लोकांकूय बाबा त्रास जाता रातभर बसपाक तुमी एक्चुली तीन विकाची घेवपाक जाय तुमी तीन दिसान दोपयले आनी कित्याक काय म्हणल्यार कोवीड हांगा तुमच्यो सभा चल्ल्या मिटींगे चल्ल्या ताका कोवीड लागिना तुमी जो साखळे जमाव केल्लो थंय कोवीड लागिनाशिल्लो हांगा जर नागरीक एक मिरामारा कँडल लायट करता थंय तुमी कोविडचे निमित्त काडटा आनी साखळे जी घटना घडली आयतारा इतली गर्दी कसले कोणें मास्क घालना ताका कोवीड लागिना सो सरकार खंय तरी चर्चा करपाक सोदना एक बाचाबाच करपाक सोदना हाजेर दिसून येता तेन्ना डॅमोक्रेसीन चर्चा जावपाक जाय डिस्कशन जावपाक जाय आनी ज्या तरेन हीं बिलां पास केल्या कित्याक 11 बिलां तीं आमचो गोंयचो कायदो जो आनी हे तरेन कायदो जो असो पास करतले ताका ते असेंब्लीन कित्याक जाय तर मनांत बसता तें काडा